भोव मुगाळासर पदवीदारा बापा काळज जाणताना हांव तुका अर्गां दितां. कित्याक राजवडके पदवी अधिकार रायपण देवपण धनीपण सर पदवीदारपण तुजे एकल्याचें जावन आसा. तुजे सारको कोणूच दुसरो देव ना ह्या पासत तुका अर्गां दितां. तुज्या एकल्याच पुताक सयत बाकी दवरिनासतना तूं कितलो आमचो मोग करताय म्हण तुवें आमकां कळीत केलें ह्या पासत तुका अर्गां दितां. आनी तशेंच भोव मोगाळा बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकच बलिदाना वरवीं तुवें आमकां सुडका आनी सडवून दिलें ह्या पासत तुका अर्गां दितां. नियमशास्त्र सर्व नियमाच्या गुलामपणांतले रिती रिवाजींतले तुवें आमकां सुडका दिले सडवयले. मात्र न्हय कुरपेन आनी सतान तुजें आराधन करूंक तुवें आमकां विंचून काडलें ह्या पासत तुका अर्गां दितां. आनी तोच जेजू क्रिस्त एक महायाजक जावन तुवें आमकां दिलाय आनी त्याच महायाजकाक जेजूक आयकून कशें बापा बरी देवा बरी आमी पवित्र जावचें म्हणून पवित्र जावंक त्या पवित्रपणान तुवें आमकां आपोवणी दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दितां. आनी तेंच आपोवण्या म्हाका ह्या भाव भयणी भुरग्यांक तुवें दिलाय आसता. सम्या म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयलां आमकां हर एकल्यांक तुज्याच आत्म्याच्या अधीन करता. तुवें बसयल्या त्या देवदूतांचो आदार मागता. आमच्या मुखल्या फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक ह्या हॉलाच्या मुखल्या फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक तुवें बसयल्या त्या देवदूतांचो आदार दी. तशेंच सदांच पवित्रपणान जिवन तुका महिमा हाडोवचो तोच पवित्र आत्मो आमची कूड आत्मो आनी प्राण निर्दोशी सांबाळूंक आमकां आदार दिवचो तोच पवित्र आत्मो म्हजे थंय ह्या भाव भयणी भुरग्यांक थंय तूं धाड. हें मागणें कालतेपणान आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. हांव सरेस्पर तुमचो देव पवित्र देखून तुमी पवित्र जाया. हांव सरेस्पर तुमचो देव पवित्र देखून तुमी पवित्र जाया. लेवी शास्त्राचो बूक अवस्वर 19 दुसरी ओळ आमी आयकोवया. लेविटिकस चॅप्टर 19 वर्स 2 आमी आयकोवया. इस्रायलितांचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव. कोणाक सांगलां देवान? आमकां सांगलां मोगाळ भावा भयण्यानो. हांव ग्रेस्त देखून तुमी म्हज्या बरी ग्रेस्त जाया म्हणून. हांव सोबीत तुमी म्हज्या बरी सोबीत जाया म्हणून. हांव बुद्धवंत तुमी म्हज्या बरी बुद्धवंत जाया म्हणून. कितें म्हटलें देवान? हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जायचे. कित्याक आमी पवित्र जायचे? पवित्र जाल्यार कितें फायदो आसा तुका आनी म्हाका? आमी जर पवित्र जाता जाल्यार देवाक कितें मानूं वता मेस वता हेरांनी आमकां सांगची शिकोवची गरज आसा की ना? आमकां तें खुद्द समजता. आमी पवित्र जाताना देवाचो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका सारकी समजणी दिता. देवाक कितें मानूं वता मेस वता तें करूंक कोणेय तुका आनी म्हाका शिकोवची गरज पडना. आनी आमी पवित्र जाताना कितें देवाचें आसा पळय तें कोणाचें जाता? ताजें बँक बॅलन्स आमचें जाता. ताजी शांती आमची जाता. ताजी कृपा आमची जाता. आनी ताजें कितें दायज आसा पळय तें कोणाचें जाता? आमी देवा बरी पवित्र जाताना ताज्या भुरग्यांची ती ग्रेस्तकाय जाता मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून तुका आनी म्हाका पवित्र जावंक आपोवणें दिलां. आमकां इतल्या लोकांक हांगासर कित्याक आपोवणें दिलां? पवित्र जावंक. आनी कितें ताणें तुका आनी म्हाका बसयलां पळय तें जोड घेवंक. आमी केदळा पवित्र जाता. हें आमी कितलें उतार आयकता तितलें पवित्र जाता की जायना? देवा विशयांतली कितली सतां आमकां उगडाप जाता आमी पवित्र जाता की जायना? कितली ताजी तुका आनी म्हाका वळख जाता तितले आमी पवित्र जाता की जायना? ते दळ आमी पवित्र जाता. आमी देखून तर म्हणटा न्ही तूने मुझे पावन किया तूने मुझे पवित्र किया. जायत्या फावटी तुमी आयकलां आनी वाचलां उगडापणाच्या बुकांत जेजून जुवांक दर्शन दिताना ताणें सांगिल्लीं उतरां. कोण वायट चाल आदारता तो वायट चालींतच मुखार वचूं दी. कोण खोटेपण आदारता तो खोटेपणांतच मुखार वचूं दी. कोण बरी चाल आदारता तो बऱ्या चालींतच मुखार वचूं दी. मोगाळ भावा भयण्यानो पवित्र जाताना तुका आनी म्हाका बरी चाल देव दिता. बऱ्या चालींत आमी मुखार वेता. आनी बऱ्या चालींत आमी मुखार वेताना आमी देवाचे आत्मीक सेवक जाता. आत्मीक सेवक आमी देवाचे जाताना आमच्या जिणयेचो आत्मीक एक नवो चॅप्टर उक्तो जाता. कितें जाता? एक नवो चॅप्टर आत्मीक जिविताचो उक्तो जाता. जायत्या फावटी तुमी आयकलां हांवें आयकलां वाचलां फादर जेरीने आमकां सांगलां आमी कोण गी म्हणून. आमी कोण? विंचून काडलेली परजा रायाळ याजक वर्ग आनी एक पवित्र राष्ट्र आमी आयकोवया. 1 Peter chapter 2 verse 9 आयकोवया. आमी कोण? आमी खंयची? आमकां कितें काम दिलां? आमकां जबाबदारी कितें? 1 Peter chapter 2 verse 9. पूण तुमी
विंचून काडलेली परजा तुम्ही विंचून काढलेली परजा रयाळ याजक वर्ग रायाळ याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आणि एक पवित्र राष्ट्र मोगाळ भावा भयण्यानो पळया न्ही की जेजू देवाचे कितले वर्थ ते भाग पळया परण्या सोल्ल्यांत कोण याजक आसले लेवी वंशाचे हारोन मात्र याजक आसलो वय की नाही हारोनाच्या वंशांत कोणी 30 वर्सांच्या प्रायर पावलो जाल्यार ताज्या उपरांत ताका याजकाची शिक्षा दिवन ताका याजकाची दिक्षा दिवन शिक्षण दिवन दिक्षा दिवन ताका याजक करतले पूण आमचे भाग पळया जेजू क्रिस्ता विशयी तुम्ही आयकलां जाल्यार 30 वर्सांच्या प्रायर ताणें ताचें मणयारपण आरंभ केल्लें कितल्या वर्सांच्या प्रायर 30 वर्सांच्या प्रायर आरोनाच्या वंशाचो याजक जावंक वेतलो आनी मोगाळ भावा भयण्यानो आमी आतां आमकांच याजक म्हणटा जाल्यार याजकाची ड्युटी कितें ताचें काम कितें ताची रेस्पॉन्सिबिलिटी कितें काली आल्तार येवन सांगल्यार पुरो की लोभ घाल्ले मात्र याजक न्हय आमी याजक म्हूण सांगल्यार पुरो की आमचें काम कितें आमची ड्युटी कितें या कशें आमी याजक जाल्ल्या कशें आमी आयकोवया उगडापणाचो बुका वचोर एक सोवी वळयका याजक आमकां केलां कोणें कशें आमी जाल्या याजक जेनेसीस चॅप्टर 1:6 आमी याजक जाल्या कशें केल्या कशें पळया उगडापणाचो बुका वचोर एक सोवी वळ जुआवन आसिया प्रांतांत असलेल्या 7 पवित्र सभांक बरोवचें आतां आसा आदी आसलो आनी फुडें येवचो आसा त्या देवातावन तशेंच ताच्या सिंहासना समोर आसलेल्या 7 आत्म्यांतावन आनी विश्वासी साक्षी म्हणजे मेल्ल्या मदलो प्रथम पूत कसो जिवंत उठयलेल्या आनी संवसाराच्या रायांचेर अधिकार चलयतल्या जेजू क्रिस्तांतावन कृपा आनी शांती तुमकां क्रिस्त आमचो मोग करता ताणेंच आपल्या रक्तान ताणें आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयलें आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां एक याज्ञीक रायकुळी केल्यांत आमकां याज्ञीक रायकुळी केल्ली कोणें जेजू क्रिस्तान ताज्या बलिदाना वरवीं रक्ताच्या बलिदाना वरवीं आमकां आमच्या पातकांतलें सोडयलें वायटांतलें सोडयलें आनी एक देवाचे आत्मीक सेवक जावन ताणें तुका आनी म्हाका विंचून काडलें मोगाळ बाबा भयणीनो ही कोणाची कृपा त्या भयणीन अर्घां दितना तुमी आयकलें न्ही की जेजू क्रिस्तान कितें केलें तें तुमी आयकलें त्या भयणीन अर्घां दितना सांगलें न्ही की नियमशास्त्रांच्या गुलामपणांत आमी आसल्या वय मो त्या गुलामपणांतलें जेजून कितें केलें ह्या बलिदाना वरवीं तुका आनी म्हाका सोडयलें आनी सुटका दिली आनी सतान आनी आत्म्यान आतां ताचें आराधन करूंक आमकां कितें केलें योग्य केलें आतां आमी याजकाची कुळी याज्ञीक कुळी म्हणटना आमचें काम कितें याजकाचें काम कितें याजक कोण मध्यस्थ वय मो देवा मदें आनी लोकां मदें कोण मध्यस्थ याजक मध्यस्थ आतां याजकाचें काम कितें याजकान लोकांक देवाची वळख दिची वय मो लोकांची काळजां देवाच्या काळजा समें मेळयची आनी याजकाचें काम कितें जायतीं आसात याजकाचीं कामां सरस्पर देव जर ह्या देवाच्या भुरग्यांच्या रागार जाता की तें ख्यास्त त्या विघ्नां धाडटाना त्या याजकान मध्यस्थ रावन ती विघ्नां धाडिनातल्या बरी ताणें मागणें करूंक जाय आतां आमी याजक म्हणटना हें पुरा काम आमकां करूंक आसा गिनांत ही पुरा काम आमी करूंक आसात मोगाळ भावा भयण्यानो देवाचो मोग म्हळ्यार कितें जाणात की आय लव यू म्हणल्या दक्षिण देवाचो मोग जायना जर एक आत्मो देवातान पयस सरतना तुजें काळीज रडाजे दुखाजे हो देवाचो मोग एक भाव या भयण जर जेजूतान पयस सरता आनी संवसाराक वेता जाल्यार आमची काळजां कितें जायची ती रडाजे हाका म्हणटात याजक जावं तुजो भाव तुजी भयण कोणी संवसारांतली देवातान पयस जातना तुजें काळीज दुखान रडाजे हो जावन आसा याजक याजक म्हणजे आपलो जीव दिवन जाल्यार लोकांक देवा सरशी रावंक पळयता हाका म्हणटात याजक आज तसल्या सेवेक आत्मीक सेवेक तुका आनी म्हाका विंचून काडला मोगाळ भावा भयण्यानो आरोनाच्या वंशाक लेवी कुळयेक मात्र आसलें भाग ते जेजू क्रिस्तान पळया पोरना सोल्ल्यांतल्यान नव्या सोल्ल्याक कशें ट्रान्सफर केलें पळया कशें तुका आनी म्हाका ताच्या बलिदाना मुखांतर जोड दिलें पळया आतां आमी हर एकली ती आत्मीक सेवा करूंक ताणें विंचून काडलेली जावन आसा उगडापणाचो बुक वचोर 5 धाबी वळयका रेवलेशन चॅप्टर 5:10 ऐका कितें म्हणटा ताचे वरवीं आमच्या देवाची याजाकी सेवा करूंक ताचे वरवीं म्हणजे जेजू क्रिस्ता वरवीं आमच्या सरस्वरा बापाची याजाकी सेवा करूंक एक रायाळ घराणें घडलें त्या घराण्याचे पृथ्वेचेर राज्य चलयतले पळया मोगाळ याजक म्हळ्यार कोण पृथ्वेचेर
राज चलयतले आमी आज पळया राज चलोवच्या बदलाक पिडेक भियोन दुबळीकायेक भियोन आनी कोणाक मनशांक भियोन आज आमी लिपोन बसल्या बरी जाल्या आमी भियेतले न्ही आमकां राज करूंक ताणें विंचून काडलां कितें करूंक राज करूंक आतां एकलो म्हणटा म्हजें राज ताका एकल्याक मात्र न्ही राज करूंक विंचून काडिल्लें आमकां सगळ्यांक विंचून काडलां आनी आमचो कोण गोत्ता सामुराय आमी याजक जाल्यार आमकां महायाजक आसा की ना आमचो महायाजक कोण आरोन याजक जातना आरोनाक एक महायाजक आसलो तशें तूं आनी हांव आमी याजकी कुळी जाल्यार आमकां एक महायाजक आसा हेब्रेयांक बरयलें 15:20 वळायका हिब्रू चॅप्टर 6:20 आमचो महायाजक कोण थंय आमचे फुडें आमचे पसत जेजू प्रवेश जाला आमचे फुडें आमचे पसत जेजू प्रवेश जाला जावन ससनाक श्रेष्ठ याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो जावंक ससनाक श्रेष्ठ याजक मेल्किसेदेकाचो कोण आमचो महायाजक जेजू क्रिस्त आतां ते टीव्हीर एक बिग बॉस म्हण येता वय मू ते बिग बॉस न्ही आमचो बिग बॉस कोण जेजू बिग बॉस मोगळ बाबा भयणानो तो आमचो महायाजक आमकां सगळ्यांक हांगा चलयतलो आमची जतन घेतलो आमकां वेळार चरव दितलो आमकां शाबीत सांबाळतलो तसो आमचो महायाजक कोण जेजू क्रिस्त देखून आमी म्हणटा म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय आतां याजकाचें काम पयलें काम कितें म्हळ्यार याजक पयले मंदिरा भितर वेता आनी मंदिराची बागलां कितें करता ओपन करचें काम याजकाचें पयलें काम खंयच्याय तुमी फिरगेचें पळया याजकान करचें पयलें काम कितें म्हळ्यार तो पयलें देवाळाक येवन कितें करता ताची बागलां उक्ती करता बागलां उक्ती करीची आतां बागलां उक्ती करता मंदिराक वेता वय मू आतां आमकां खंयच्या मंदिरांत वचूंक आसा खंयच्या मंदिराची बागलां आमी उक्ती करूंक आसात खंयचें मंदिर आमी सोमा करूंक आसा आतां आमी कोण आमी उतर आयकूया 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 आमी कोण पळया ते मंदिर कोण आमी पळया याजकान खंयच्या मंदिरांत सेवा करीची या आमी खंयच्या मंदिरांत सेवा करीची 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 तुम्ही देवाचे मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार करून आसा म्हूण तुमी नेनात आतां आमी याजकपणी आमकां दिला आनी मंदिर सांगात आमकां दिला आमचें मंदिर खंयचें आमी खंयच्या मंदिराची बागलां उक्ती करीची कितल्या फावटी उक्ती करीची सकाळी एक फावटी दनपारां एक फावटी संजेर एक फावटी सकाळी उक्ती कर मागीर बंद करीची दनपारां उक्ती कर बंद करीची परत्या संजेर उक्ती कर ना पोरण्या सल्ल्यान तुमी वाचल्यार याजकाक मंदिरांत याजक ज्या देवळान सेवा करतलो 3 दारवटे आसतले खंयचे कितले 3 दारवटे एक बायलें आंगण एक पवित्र स्नान आनी लास्टाक भोव पवित्र स्थान म्हणून आतां ह्या मंदिरांत तशेंच 3 वांटे केल्यात बायलें आंगण पवित्र स्थान आनी भोव पवित्र स्थान म्हूण 3 वांटे आमचेय केल्यात कशें केल्यात आमी आयकुया 1 थेसलोनिका चॅप्टर 5:23 आयका ह्या मंदिराचे 3 वांटे कशे केल्यात आनी हे 3 वांटे आमी कशे सांबाळीचे पळया समाधान दिता तो देव तुमकां सर्व वाटांनी पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण आत्मो आनी कूड निर्दोष सांबाळलेले आसूं 3 भाग ह्या मंदिराचे केला ती करूनात बायलें आंगण म्हणल्यार कूड आनी प्राण म्हणल्यार पवित्र स्थान आनी आत्मा म्हणल्यार भोव पवित्र स्थान हें आमी सदांय उक्तें दवरूंक आसा हें आमी बंद करूंक ना तुमी जाणात मोगळ बाबा भयण्यानो गेल्या त्या हप्त्यांत बाबा विनय हांगा आसा ताणें साक्ष दिल्ली वय मू वय की न्हय तुमी आयकलां मू थोड्यांनी आनी पोर युट्यूबार आयली वय मू जायत्यांक हांवें ती फॉरवर्ड केली कितल्या जाणांक जाता पळय तितल्या जाणांक हांवें ती साक्ष फॉरवर्ड केली आनी फॉरवर्ड केल्ल्या थोड्या भावा भयणींनी म्हाका सांगलें सारकें सांगलां न्ही गी भावान कूड आत्मो आनी प्राणा विशयान सारकी शिकोवण दिला न्ही गी पूण कितें करचें थोड्यांक तें जायना अशेंच आयकल्लें म्हणटात थोड्यांक तें कोणाक सत कळीत आसा पळय तांकां तें जाता पूण कोणाक सत कळीत ना तांकां कितें जाता तें जायना आनी कित्याक जायना म्हण तुमी जाणात आमची समर्थ कोणाक मान दिता चड सांतांक मान दिता देखून आमच्या समर्थीक तें जायना पूण तुका आनी म्हाका सत जाणा जाल्ल्यांक हें जाता की जायना
हें जाता की जायना जाता मोगाळ भावा भयणीनो जायत्यांक हांवें धाडलो आनी जायत्यांनी म्हाका रिप्लाय धाडली कितल्या बरो तो भाव उलयला कसो पळयतात तो मुखांतर उलयला आनी कशें सता ताणें उगडापी केल्यात म्हणून खंयच्या विशयांत कूड आत्मो आनी प्राण मोगाळ भावा भयणीनो ही दारां आमी केदाळारी काडची न्ही आतां तुमी हांगा पळया सकाळी फुडें तुमी पयलीं धांवन येतात वय मू एक पुडी दार उक्तें करतात की करिनात स्तुती आराधन करूंक देखून ह्या जागाचें काम कितें की म्हळ्यार ते दारां उक्ती करून त्या दारारच बसतले कोणी अशुद्ध कितेंय त्या दारांत भितर सोडूंक ते सोडनातलेले कितें अशुद्ध भितर वचोंक ना तांणी ती राखवली करूंक आसली दारांची खाली उक्तें करून वचोंक ना सकाळी तो सांज पर्यंत त्या दारांचेर बसून ते राखवली करूंक आसली कितेंच वायट थंय भितर वचोंक ना वायट थंय सोडूंक ना तेच प्रमाणे आमचे 5 सेन्स आसात वय मू आसात ती नात तांतू आमी कांयच भितर वचोंक सोडूंक नजो तुमी कन्नडांत म्हणटात न्ही की कामा क्रोधा लोभा मोहा मदा मत्सरा हें खंयचेंच आमचे भितर वचोंक आमी सोडूंक नजो जागृत करी जे आमी ल्हान भुरग्यां बरें न्ही देवाचें उतर आयकून आमी बुद्धवंत आनी चतुर म्हणटा देवाचें उतर हेब्रांक बरयलें 15:5-14 बी ऐका हिब्रू चॅप्टर 5:14 ऐका निबर खाण व्हड जाल्ल्यांक जायत्या अनुभवान बरे खंयचें वायट खंयचें म्हणली समजून जोडलेल्यांक आमी कोण बरें खंयचें वायट खंयचें म्हण समजून आमी जोडलागी जोडूं ना आमकां मोगाळ भावा भयणीनो बरें जाणा जाल्ल्यांक आमी कसलेंच वायट ह्या दारांतल्यान आमच्या खंयच्याय कुडींतल्या दारांतल्यान भितर आमी सोडचे न्ही कशें ते ह्या जाग सांबाळटले अशुद्ध कांयच भितर सरूंक ते सोडनातलेले आमी त्याच प्रमाणे राखवली जावन त्या दारार रावाजी जावंक पुरो आमच्या जिबेच्या आमच्या कानांच्या वायट आयकनासतना वायट उलयनासतना या वायट आमी पळयनासतना सर्व रितींनी आमी तें राखवली करी जी आनी तुमी जाणात ह्या जाक बलिदानां पेटयतले वय मू वय की न्ही सकाळी एक बलिदान पेटयतले दनपार एक बलिदान पेटयतले सकाळी सूर्यास्तमाच्या पयले सूर्य उदोवच्या पयले एक बली पेटयतले मागीर सांज जावच्या पयले सूर्य बुडच्या पयले आनी एक बली ते पेटयतले कसली बली पेटयतले बकऱ्यांची बली पेटयतले बकरे पेटयतले आनी बकरे बली पेटोवन मागीर ते उपरांत लासतले वय मू लासल्या उपरांत लासतना कितें जालें तो ताजो धुंवर आसा पळय कितें जातलो परमळ वयर वेतलो सरस्पराक जर तो परमळ मानवालो जाल्यार तांच्या पातकांचे बोक्षाण तांकां मेळटलें आतां हें दाखल्या खातीर परना सोडल्यात आतां आमी हर एक दीस सकाळी आनी सांजेर आमी तींच बलिदानां भेटोवंक आसात बकरो भेटोवचो न्ही आतां बकऱ्यांच्या जाग्यार आमी कितें भेटयची आमी ह्या जाग जाल्यार त्या बकऱ्यांच्या जाग्यार आमी कितें भेटयचें आमी आयकोवया उगडापणाचो बुकावस्वर 12-11 बी वळयका त्या बकऱ्यांच्या जाग्यार आमी कितें भेटयची शेळयेच्या रक्ता वरवीं आनी आपणे परगट केल्ल्या संदेशाक साक्ष दिवन तांणी ताचेर जैत वेला कित्याक आपल्याच जिवाची तांणी परवा केली ना मोरूंक लेगून तांणी पाटी केले ना आमी कितें भेटयची 2 पटी आतां वयरच्यान परत्यान वास शेळयेच्या रक्ता वरवीं तुवें आनी हांवें सकाळी सांजेर बलिदान जावन शेळयेचें रगत भेटयची शेळी म्हळ्यार कोणी आमी बकरो भेटोवचो न्ही ह्या शेळयेचें रगत म्हळ्यार सकाळींची बली म्हणटाना सकाळी उठल्या तक्षण आमी घरांतले भायर वेच्या पयलें हें जेजू क्रिस्ताचें आमोलीक रगत आसा पळय आमच्या हातांत स्वाधीन कितें दिलां देवान त्या सगळ्याचेर आमी घालूंक आसा म्हजेर म्हज्या भुरग्याचेर पत्नीचेर भाव भयणीचेर कुटुंबाचेर रुखा झाडांचेर उदकाचेर वाहनांचेर ह्या सभेचेर ह्या लोकांचेर हर एका कडेन ते जेजू क्रिस्ताचें आमोलीक रगत आमी कितें करूंक आसा शेणोवंक आसा म्हणल्यार तें रगत एप्लाय करचें म्हळ्यार ताजें प्रोटेक्शन आमी क्लेम केल्ल्या बरी प्रोटेक्शन कितें करचें आमी क्लेम करचें आतां कितें आमकां क्लेम केल्यार मात्र मेळटा वय मू त्याच प्रमाणे हें आमोलीक रगत आमी एप्लाय करतना ताजें प्रोटेक्शन कितें आसा तें आमी कितें करता क्लेम करता आनी सांजभर तुवें आनी हांवें गुंवताना पैणार वयताना वाहनार वयताना आमी भिवची गरज ना आनी परत्यान राती न्हिदच्या पयलें परत्यान एक पटी कशें ह्या जाग 2 पटी बली भेटयतले त्याच प्रमाणे आमी परत्यान सांजेर न्हिदच्या पयलें परतून तें जेजू क्रिस्ताचें आमोलीक रगत शेळयेचें रगत कितें देवान आमच्या स्वाधीन दिलां पळया त्या सगळ्याचेर आमी कितें करूंक आसा शेणावंक आसा सगळी रात तुवें निर्भीत निश्चिंत न्हीद येत कांयच भिवची गरज ना थोड्यांक न्हीद येना स्वप्नां पडतात न्ही वायट स्वप्नां येतात हें कांयच येना मगळ भावा भयण्यानो तुमी विश्वास करून घाला भरवशान मागा कांयच वायट येना तुमच्या घराचेर जाग्याचेर हर एका जें कितें आमकां आसा बिजनेस आसा या खंयच्याचेरी
मोगाळ भावा भयण्यानो हे आमोलीक रगत 2 फावटी आमी कितें करूंक आसा आमच्या रक्षण जावन प्रोटेक्शन जावन आमी ते स्विकार करूंक आसा त्याच प्रमाणे आमी जियेतना आमी कांयच भिवची गरज ना मात्र न्हय आमकांच एक आमी जिवें बलिदान जावन देवाक आमी समर्पण दिजे म्हणटा कसलें बलिदान एक जिवें बलिदान जावन पेद्रूचें पयलें पत्र स्वर 2:5 वेळ आमी आयकुया 1 Peter chapter 2:5 थंयच सांगता पळया परत्यान 4थ्या फावटी थंयसर आमकां याजाक म्हणून आमकां थंय उलो करता देवाचें उतर 1 Peter chapter 2:5 देखून एक आत्मीक देवाळ उबारूंक आत्मीक देवाळ उबारूंक जिवे फातर तुमी जाया देवाक मानतात तसली आत्मीक बलिदाना जेजू क्रिस्ता मरिफात भेटोवन दितलो एक पवित्र याजक वर्ग तुमी जाय पोरण्या सोल्ल्यांत आमी आयकल्यार या वाचल्यार जे कितें देवाळांत आल्तार म्हणून आसता पळया भोव पवित्र स्थानाचे फातर खंयच्याय लोकल मेस्त्रीन मनशान दवरूंक नासलेले कोणें दवरिजे आसले ते ह्या जाकारांच्या पात्राक सुनो लावन दवरिजे दुसऱ्यांनी दवरूंक ना ताणेंच ते आल्तार बांदूंक आसले हांगा आतां मेस्त्रीक दितात आनी मगे बसतात ताणें एक फातर बांदूंक आसलो त्याच प्रमाणे मोगाळ भावा भयणीनो हर एक दीस आमी तो जीव फातर जावन आमी कोणाक भेटोवंक आसा आमकांच आमी भेटोवंक आसा आतां आमी बकरे भेटोवचे न्हय आनी तें बलिदान तुजें म्हणजे अशें जायजें की जेजू क्रिस्तान एक बलिदान भेटयलें कोणाक मानवाल्लें बापाक मानवाल्लें एकच बडी ताणें बलिदान भेटयलें रक्ताचें आनी तें कोणाक मानवाल्लें बापाक मानवाल्लें तुजें आनी म्हजें बलिदान तशें जायचें की भेटयलें तें कोणाक मानवाचें दिखावा न्हय दिखावा चलना देवा मुखार नाटक चलना देवा मुखार आमकांच आमी आत्मीक बलिदान जावन देवाक भेटयल्यार कशें जेजू क्रिस्तान बलिदान भेटयलें तें बापाक मानवाल्लें तशें मानवंक जाय मोगाळ भावा भयण्यानो देखून दिसान दीस आमकांच एक आमी पातर दवरून म्हळ्यार ह्या आत्मीक जिवितांत आमी दिसान दीस कितें करचें वाडावळ वाडोवन वेचें आनी देवाची चड जाणवाय जोडची आनी देवाची चड वळख घेवची आनी आत्मीक जिवितांत आमी कितें जावचें एक पातर दवरून म्हळ्यार एक स्टेप आमी कितें जावचें वयर वयर चडोवन वेचें रोमांकारांक बरयल्या पत्रांत तुमी आयकलां न्ही रोमन चॅप्टर 12 वर्स 1 आनी 2 रोमांकारांक बरयल्या पत्रां स्वर 12 वळी 1 कितें म्हणटा तर भावानो देवान आमचे वयर दाखयलेलें व्हड काकुळतीचो उगडास काडन हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दिजय तुमकांच तुमी म्हणटना हिंदी बायबलांत बरें बरयलां अपना अपना शरीर को म्हूण बरयलां थंय किसको अपना अपना शरीर को समर्पित करने का आतां जिवें बलिदान थोड्या फावटी पळय आतां आमच्या समर्थेन कितें जाता की म्हळ्यार मेल्या उपरांत याजाक त्या कुडीक देवाक समर्पण दिता तुमी पळयलां गी मेल्या उपरांत न्हय इस्रायल परजेचे हे पयल्याचे याजाक मेल्लो बकरो दितेले की जीव आसले बकरे दितेले कशें तो जीव आसलो बकरो दितलो त्याच प्रमाणे आमी जीव आसतनाच आमी ताका समर्पित जायची मेल्या उपरांत न्हय आतां कशें याजाक मनजातीचे बली भेटयतले त्याच प्रमाणे आमच्या लागीं जायते मनजाती आसात त्या मनजातीचे आमी बली भेटयची कसले मनजाती आमच्या लागीं आसात गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 19 आनी 20 आयका हे पूर आमच्या लागीं आसचे मनजाती वाचचे नाका वाचला न्ही जायत्या फावटी आयकलां न्ही जायत्या फावटी देखून हे पुरा मनजाती आमी कितें करीचे हे मनजातींची आमी बली दिजे एकच एक उरून जावन तूं त्या दाळा आमी कितें जाता आमी पवित्र जाता मोगाळ भावा भयणानो आमी संवसारा प्रमाणे न्ही आमचें मन बदलाता आनी देवाची खुशी कितें म्हण आमकां त्या दाळा समजता की समजना समजता आनी देवाक मानवताना तुका आनी म्हाका मरण कितें करता तो बसले कडेन तो उखलिता मागीर हेब्रेयांक बरयलें पत्र बसोर 11:5 वेळ देवाक मानवोन मेसवोन ही बली तुवें भेटयतना ह्या बलिदानांत भितर सरतना कितें जाता पळया हिब्रू चॅप्टर 11 वर्स 5 भावार्थाक लागून एनोकाक मरण दिन आसतना देवान उबारून वेलो कोणेंच ताका पळोवंक ना कित्याक देवान ताका उबारून वेलो कित्याक देवान ताका उबारून वेलो ताका उबारून वरचे आदी एनोक देवाक मानवल्लो म्हणून पवित्र पुस्तक म्हणटा हे उतार आयकून म्हाका अशें लागलें सो मी आणखी तुका मानवो ना हांगा सोडलाय की म्हणून हिंदीन एक उतार आसा रब राजी तो सब राजी म्हणून कोण राजी रब राजी तो सब राजी रब म्हळ्यार देव आमी कितें करता सब राजी रब नाराज करता आमी सब राजी
रब नाराज है हमसे. मोगाळ भावा बहिणीनो, कितले वर्स आमी वस्तूर नेसल्या वय मग बरें बरें नवें नवें कोणाक मानवंक आमी नेसल्या. चिंतून पळया, तुमी नवें वस्तूर नेसतात कोणाक मानवंक नेसतात. घरा बरें बरें रांदतात, रांदपाक करतात कोणाक मानवंक तुमी रांदतात. तुमीच आसतना लोणच्या पोडांनी उदक घेवन पेज घेवन जेवतात वय मग. सैरी आयली म्हणटा ना, कोणाक मानवंक. आमी बरें बरें उलयता वय मग, कोणाक मानवंक आमी इतलीं वर्सां उलयल्या. तिका चिंतून पळया, तुमी सेवा केली थोड्यांनी, कोणाक मानवंक तुमी इतलीं वर्सां सेवा केली. चिंतून पळया तितकेशें. आतां आमचे जायते न्ही ह्या संवसारांत जायते देश आसात वय मू. अमेरिका सगळ्यांचो कितें किंग म्हणटात वय मू. बाकी हेर राष्ट्रांचे PM आसात, कोणाक मानवंक चलतात ते. देवाक मानवून घे, अमेरिकाच्या प्रेसिडेंटाक मानवून, ताका भियोवन ताका मानवच्या खातीर. तो इल्लो मानवालो जाल्यार इल्लें बिजनेस करूंक गी, इल्लें आमी कितें इल्लें आर्थीक रितीन वयर वेतांगी म्हण ताका मानवंक सोदतात. हेनोकाक देवान उखलून येलो म्हणटा, उखलून व्हरच्या पयलें तो कोणाक मानवल्लो. मोगाळ बाबा भयण्यानो पळया, बायबलांत 2 मनीस जल्म मारले पूण तांणी मरण पळोवंक ना. 2 मनीस जल्म मारले पूण तांणी मरण पळोवंक ना. कोण ते? हेनोक आनी एलिया. 2 जाण जल्म मारले पूण तांणी मरण पळोवंक ना. फोंड तांणी पळोवंक ना. पूण एलिया प्रवाद्यान एक फावटी देवा लागीं खुद्द मागिल्लें, म्हाका मरण दी म्हणून. देवान दिलें गी. कित्याक देवान एलिया पासत मरण दवरूंक नासलेलें, कशें दिवचें ताणें. एक फावटी आमी देवा लागीं मागता, रात दीस मागता, ताणें आमकां दवरूंकूच ना जाल्यार कितें दितलो तो. एलियान मागिल्लें दवरूंकूच ना देवान ताका मरण, दिवंकूच ना ताणें. आनी एकलो जल्मोंक ना, मेल्लो मात्र. बायबलांत कोण तो जल्मो ना, मेल्लो मात्र कोण? आदाम. तो जल्मालाय पूण मरण ताका मेळ्ळा. आज मोगाळ भावा भयणीन आमची इतली वर्सां सांपावलून जायत्या बळी तुमी सांगिल्लें आयकलां न्ही की आनीकी हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवाक न्हय म्हणटा तो. आनीकी हांव मनशांक मानवंक सोदता, म्हज्या नेसनांत, म्हज्या उलोवण्यांत, म्हज्या जिणेंत मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवाक न्हय. कित्याक मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी देवाक मानवतना सर्व रितीन आमकां बरें जातलें. जाता की जायना. देखून आमकां याद की कुळी केला, विंचून काडला, आत्मीक सेवाक केला, विंगड केला, पवित्र राष्ट्र केला, ताका मानवंक न्हय खंयच्या संवसारांतल्या मनशाक मानवंक. मनशाक कितलेंय खुशी केल्यार आमी करूंक जाता गी. म्हाका एक उदार सांगा, कोणाय मनशाक तुमी खुशी करूंक जाता गी. एक फावटी एका तरणाटो सेलुनाक गेलो, बरें खाड दवरून ट्रिम मिश्यो आनी खाड दवरून आयलो खंय घरा. बापायन म्हणलें की ओ खाड दवरिलाय न्ही गी, बरो दिसताय पळोवंक म्हणलें खंय. पूण आवयन म्हणलें की काल रे तो जंगली दिसताय म्हणलें खंय. आतां पळया, बापाय कितें म्हणटा? बरो दिसता. आवय कितें म्हणटा? जंगली दिसताय म्हणलें. परतून गेलो सेलुनाक. गेलो, काड मिश्यो पुरा काडून आयलो. बायल मुखार मेळ्ळें खंय. ओ बरो चिकना दिसताय, हँडसम दिसताय म्हणलें. कोणें? बायलेन. तिके मुखार वेतना आनी एक भाव मेळ्ळो. काय रे चक्का बरी दिसताय. कोण दिसता? पळया, खंयच्या रितीन आमच्याच कुटुंबांत आसल्या मनशाक आमी मानवंक जर संवसारांत मानवंक जातलें गी, जायना. कितलें केल्यार आमी मानवंक जायना. या आमी जायती ग्रेस्तकाय भांगार पुंजयलें, देवाक मानवंक जाता गी. देवाक तें ग्रेस्तकाय जाय गी, देवाक तें भांगार जाय गी. हांवें एक ल्हानशी काणी वाचल्ली. ती काणी कितें गी म्हणल्यार, एकलो मनीस चलोन वेता वेताना एकलो देवदूत येता सरगारतावन. ताज्या वटून मनीस जावन तोय चलता. एक मनीस आनी एकलो देवदूत. चलोन वेता वेताना एक भांगाराची मुदी थंय पडोवन आसली. कितें पडला? वो मनीस आसा पळया, इल्ले ताज्या पास मुखार धांवलो आनी गभक्क घेवन मुदी हिंचून घेवन मुठीन धरून घेवन बसलो. आनी म्हणलें अरे कितें हिंचलें, कितें विसलें, म्हाकाय दाखय म्हणलें. ना ना तुका दाखयना, तुका दाखयल्यार तूं वांटो विचारताय म्हज्या लागीं. वांटो दिवंक नाका म्हाका म्हणटाना देवदूतान कितें म्हणलें, म्हाका वांटो नाका, पूण कितें आसा तें दाखय म्हणलें. त्या दळाणें दाखयली अशी मुठूक तिकत. अडे हेका भांगार म्हणटात. हें भांगार आनी हें कोणा लागीं आसा पळय ताका मस्त मान आसा, सम्मान आसा, गौरव आसा. तो ग्रेस्त मनीस म्हणटात, ताका परत तकली बाग वयतात. म्हणटाना देवदूतान म्हणलें की आमच्या संवसारांत हें पुरा काय, आमच्या गांवांत हें पुरा काय ना. ताका पुरा मान ना, मोल ना. कितें म्हणटाय, भांगाराक मोल ना तुमच्या गांवांत? ना ना, तुमी कितें म्हणटात हेका? आमी हेका डांबर म्हणटा म्हणलें खंय ताणें. कितें म्हणटा? डांबर. वय आमी ते रोडाक घालता, डांबर म्हणटात. तुमी आयकूना ती सरकार भांगाराचे रस्ते आसात म्हणून. आमी ते रोडाक घालता, डांबर म्हणटात. वय की देखून तूं खंय आमच्या गांवांक आयल्यार थंय डांबर म्हणटा इशीन इशीन मस्त डांबर पडून आसता की ना आमच्या गांवांनी. तशें थंय पडून आसता. ते खंय म्हण इंचून हाताक कानाक दवरी नाका.
गळ्याक घालिनाका नाल्यार तें पिसो म्हणटीत. रान मनशां तुमी पळयलां कितें पळयल्या फुडें कितें करता उकली जाता न्ही. हांगा एक घालें हांगा एक घालें हांगा एक घालें. तशें तुका तें रान मनशां म्हणूंक आसा तें बरें उखलून गळ्याक घालूंक वचनाका म्हणून. आमी पळया थोड्या गलपागारी आसात आमच्या बॉम्बेच्या गांवांत चड आसा. बॉम्बेच्या गांवांत तुमी गेल्यार एक चेन घालून 2 बटन हांगा उक्ते दवरतात. ते पुरा गांवांत गेल्यार उक्ते दवरनात. एके कडेन उक्ते मागीर चोर बाजाराक गेला थंय गेल्यार बटन बंद करतात परतून. एक एरियांत मात्र बटन उक्तो आनी एक एरियांक गेल्ल्या वेळार बटन कितें जाता ते परतून नाल्यार ते वळून व्हरतात. चेन हमें चेन से जीना नहीं देता है भाई. ती चेन आमकां चेन समजता हिंदी ती समाधान आमकां जिवंक दिना. हे पुरा करना आमी देवाक मानवूंक जायना. आनी संवसारांतलो लोक कितले बरें तुमी जेवण दिया खाण दिया नेसाण दिया पयशे दिया केन्नाय ते बरें म्हणटा ती. जेजू क्रिस्ताक कितें म्हणलें ह्या संवसारांत बरो म्हणलें की कोणें म्हणी कितें म्हणलें खाऊ गो पिवू गो पिवणो पत्क्यांचो इश्ट. ऐका जॉबाच्या बुकांत एक उतार आमी आयकुया. जॉबाचो बुका वचवर 16 19वी ओळ कितें म्हणटा. जॉब चॅप्टर 16 वर्स 19. आबळे आतांय म्हजो साक्षी सरगार आसा. आबळे आतांय म्हजो साक्षी सरगार आसा. म्हजो समर्थक उंचायेर आसा. हा जेजूक पळया संवसाराच्या लोकांनी कितें म्हणलें जेजूक पत्की देवसार लागला बेल जे बोलो पत्क्यांचो इश्ट खाऊ गो पिव गो म्हणलें. पूण सर्गीच्या बापान जेजू कितें म्हणलें हो म्हजो मोगास पूत तो म्हाका. देखून संवसार कितें तुका स्टेटमेंट तुज्या विशयान दिता पळय तें गण्य करिनाका. संवसार दिवचें स्टेटमेंट तूं तुजें गण्य करिनाका मोतींत घेनाका. जेजून ह्या खंयच्याय लोकांचें उतार मोतींत घेतलें की ताणें जेजून मोतींत घेवना. संवसार सांगता सांगते रावता सांगूंक सोड तो तुजे विशयान कितें सांगता तें तुका आनी म्हाका प्रामुख्य मोगळ भावा भयण्यानो. जेजूक बापान म्हणलें हो म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका तितलें सांगल्यार पुरो इतलें तुका आयकल्यार पुरो. पळय जॉबाक कश्ट येताना न्ही जॉबाक कश्ट आयले ताजे 3 फ्रेंड डेली सम्मान करतना जेवणां दितना येवन ते जेवून वयताले वय मू. जेन्ना कश्ट आयले ताजी 10 भुरगीं मेलीं सगळें गेलें ते जाल्यार ते 3 इश्ट वरेक ताका दुर्सातात वय मू. दुर्साताना जॉब कितें म्हणटा तुमी दुर्साल्यार म्हजो साक्षी खंय आसा. हां सरगार आसल्यान जाप दिला की दिवना ताका. म्हजो सेवक नितीवंत निर्दोशी तो प्रामाणीक म्हण जाप दिला की दिवना. देखून संवसार कितें म्हणटा तुमी गण्य करिनाकात मोगळ भावा भयण्यानो. आतां तुमकां सत्य सांगता आतां हांगा सेवा दितलीं थोडीं आसात वय मू. जायत्यांत हांव आयकता हांव तांच्या विशयान कांय बरें आयकना म्हळ्यार इल्लें दुर्सोनच म्हणल्यार बरी उलयतात. 7th आसल्ल्यांक या कोणायक उतार परगट करतल्यांक उतार दितल्यांक केन्नाय चड बरें आयकूंक मेळना वय मू. आमी खंत करची गरज आसा की बिलकूल गरज ना. आमकां तो कितें सांगता तें भोव गरजेचें जावन आसा. तुमी मोवामूस पळयला मू सगळ्या संवसारांत आसल्या प्रास बोव सड गोड हाडून जमो करचें कोणें मोवामुसान वय मू. ते मोव मस्त पसंद वय मू. पूण तो मूस पसंद आय तुमकां कित्याक पसंद आमची जिणीच आमी दिवचे मोव पसंद आसा पूण मूस कोणाकी पसंद नाका. मुसाची गरज नाही मोव गरज आमकां जाय जाल्यार मोव मेळ्ळें की मेळोना. आनी मुसाची एक चूक आसा कित्याक पसंद करिना ताका एक कारण आसा. कितें करता टंक मारता. आमी पळया सगळें बरें करता आवय बापूय तुमी सकाळीं कुडले उठतात रांदतात खंय ते भाजतात करतात सगळें करतात पुरावय. खंय म्हणें उलयतना कितें करता एक डंक तुमी मारता देखून तुमी पसंद ना तांकां तुमचो मोव पसंद. देखून मोमस कितलो बरो जाल्यार तो मुखार येयला सोडताय ना ताका कोणीय पसंद ना कोणीय पसंद करिना. नाका कोणेय पसंद करचें. ते उतार परत्यान ऐका. आबळे आबळे आतांय म्हजो साक्षी सरगार आसा. आतांय म्हजो साक्षी सरगार आसा. म्हजो समर्थक उंचायेर आसा. तुका आनी म्हाका थंय तावन बरी साक्ष म्हणल्यार पुरो. आनी संवसाराची साक्ष तुका आनी म्हाका नाका ती गरजी ना मोगाळ भावा भयण्यानो. किर्तनाचो बुक वचोर 101 दुसरी ओळ म्हणटा पयले आमी खंय सारकें आसाजे पळया. आमी याजक म्हणटा न्ही की याजक म्हणटना पयलीं आमच्या घरांनीच आमी सारकें आसाजे म्हणटा. Psalm 101 verse 2 ऐका.
निष्कळंक जिविताचे वाटेन निष्कळंक जिविताच्या वाटेन हांव चलत आसतलो हांव चलत आसतलो केदना तूं म्हाका मेळोवंक येतलोय केदना तूं म्हाका मेळोवंक येतलोय निर्मळ काळजान म्हज्या घरांत हांव चलतलो निर्मळ काळजान खंय चलतलो पयलीं आमी आमच्या घरान निर्मळ काळजान चलाचे मागीर सभेंत मोगाळ भावा भयणानो आमी कितें करता जाणात गी घरान सभेंत आमी निर्मळ काळजाची बागी सांत म्हण दाखोवंक प्रयत्न करता तें पट कितें तें नाटक दिखावा हें चलना देवा मुखार खंय आमी निर्मळ आसूंक जाय हांगा येवन जायतीं अर्गां दितात साक्ष दितात वय मू निजाय की आतां घोव आनी बायल आसात म्हणची ती बायल घोवाची साक्ष घरा दिता जाल्यार तो घोव सारको म्हणून लेख खंयची बायल घोवाची साक्ष घरा दिवंक जायना कित्याक घोवाची जिणी ती पळयता की पळयना पळयता आमच्या घरांनी आमकां हांव व्हडलो आतां हांगा ब्रदर जावंक पुरो देवाचे उतर दिता जावंक पुरो म्हज्या घरा म्हजे धूव आनी म्हजी पत्री म्हजी जिणी पळयतात की पळयनात पळयतात कोणाच्या घरा आमकां साक्ष मेळना पूण घरा तुका साक्ष मेळ्ळी जाल्यार तुजी जिणी सारकी आसा कितें आसा सारकी आसा पयलीं आमकां साक्ष घरा मेळाची वेळार मागणें वेळार देवाचें उतर वेळार खाण जेवण ह्या शिस्ते प्रमाणे तूं जियेताना मोगाळ भावा भयणानो एका याजकाची जिणी म्हळ्यार पयली शिस्त ताज्या जिणयेंत गरजेची कसली शिस्त कुडीची न्ही आत्मीक शिस्त ताज्या जिणयेंत भोव गरजेची आज तुमी पळया कितल्या पटी फादर जेरीन अर्गां दितना सांगलेलें तुमी आयकलां सोमी आमकां उठोवन हांगा येवंक फावो केले आनकी लोक न्हिदेंतलो उठोवंक ना म्हणून वय मू उठा गी ना आणखी उठोवंक ना कितले जाण आणखी न्हिदोन आसात देखून पयले निर्मळ आमच्या घरांनी आमच्या आत्मीक जिवीत आमी शिस्तेन मांडून हाडूंक आसा मोगाळ भावा भयणानो थंय तावन तें सुरू जाता जर घरांत तूं निर्मळ आसाय तुज्या सभेंत तूं निर्मळ आसाय की ना सभेंत आमी निर्मळ आमच्या वाड्यांत आमी निर्मळ फिरगाचेंत आमी निर्मळ हर एक कडेन आमी निर्मळ जाता आतां आमकां आमी याजक म्हणटना आमकां थोडें देवान सांबाळूंक दिलां तें आमी सांबाळूंक जाय परण्या सोल्ल्यांतल्या याजकांक देवान कितें सांबाळूंक दिल्लें पळया लेवी शास्त्र अवस्वर 22 9वी ओळ आमी आयकोवया लेविटिकस चॅप्टर 22:9 आमी आयकोवया कितें करूंक आसलें याजकांनी जे कितें हांवें फरमायलां तें तांणी पाळोवंक जाय ना तर तांच्या पातकांची शिक्षा तांकां भोगूंक मेळटली आनी पवित्र वस्तू बश्ट केल्ले खातीर ते मरतले हांव तो सर्वेस्पोर जो तांकां पवित्र करता याजकांच्या हातान सर्वेस्परा देवान पवित्र म्हणलेले वस्तू दिल्ले ते तेणी कितें करूंक आसले कितें करूंक आसले सांबाळूंक आसा रेस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक आसली आतां मंदिरांत जायते वस्तू आसतात ह्या सणांत ते सगळे तांणी कितें करूंक आसले सांबाळूंक आसले बायले आंगण पवित्र स्नान भोव पवित्र स्थान तेंय तांणी सांबाळूंक आसलें अशुद्ध कांयच थंयसर भितर सोडूंक तांणी ना त्या दारवट्यार तांणी उबें रावंक आसलें मात्र न्हय सोल्ल्याचें पुस्तक आसलें मात्र न्हय बलिदान भेटोवची वेदी आसा काणिकांची वेदी आसा पत्काबलींची वेदी आसा हे पुरा वेदी तांणी पवित्रपणे सांबाळूंक आसलें थंय कितेंच अशुद्ध वचूंक थंय सोडूंक ना हें पुरा तांणी सांबाळूंक आसलें आनी हें सांबाळिना जाल्यार तांकां शिक्षा आसली आनी एक एक फावटी मरणाची शिक्षाय तांकां मेळटली मोगाळ भावा भयणानो आतां आमच्या आदीन ते वेदी पत्काची वेदी सोल्ल्याची वेदी बलिदानाची वेदी ते वेदी आमच्या हातान दिलात गी आमच्या हातान कितें दिलां कूड दिला आत्मो दिला प्राण दिला ते आमी कितें करूंक आसा आनी सर्वेस्परा देवान हें भावार्थाचें जीवन तुका आनी म्हाका दिलां हें तुवें आनी हें सांबाळूंक आसा कितें सांबाळूंक आसा हो भावार्थ सांबाळूंक आसा आज पळया कशें याजकांनी तें सांबाळूंक आसतलें आमी कितें सांबाळूंक आसा आमी आयकोवया आमी याजक वय जाल्यार जुदाचें पत्र वचवर 1:3 वळ आमी कितें सांबाळूंक आसा जुडा चॅप्टर 1:3 आमी आयकोवया मोगाचनो तुमचे आनी आमचे बाच्यावे विशयांत तुमकां बरोवंक हांव अत्रेगान तयार आसतना तुमच्या आनी आमच्या दोगांयच्या बाच्यावे विशयांत तें संबंध पडला तुमकां बरोवंक हांव अत्रेगान तयार आसतना संपूर्ण आनी स्पश्ट तरान भक्ताचे ताबेन दिल्ल्या भावार्था पासत तिरासनेन तुमी झुजोवंक तुमकां उलो दिवचे खातीर तुमकां आतांच बरोवची म्हाका गरज पडली आमच्या ताबेन कितें दिलां संपूर्ण आनी परिपूर्ण म्हणलो तुज्या आनी म्हज्या बाच्यावेचो भावार्थ दिला तो भावार्थ बाच्याव दवरूच्या खातीर तुवें आनी हांवें कितें करूंक आसा झुजोवंक आसा हें तुवें आनी हांवें पवित्रपणी सांबाळूंक आसा मोगाळ भावा भयणानो आज हांगा रेतीर जाता देवाचें उतर तुमी आयकतात कितें सांबाळच्या खातीर तुमी आयकतात ह्या भावार्थ ही रेतीर हें देवाचें उतर ही शिकवण ह्या खातीर तुमकां दिवची
तुम्ही बेजार करिनाकात, हांव कोणाकी पॉयंट आवट करिना या कोणाकी निंदा हांव करिना. एक दाखलो तुमकां दिवचो. आतां आमच्या फिरगजांनी पुरा 40 दिसांच्या करेजमाच्या वेळार रितीऱ्यो चलतात वय मू. रितीऱ्यो जावन आसात वय मू. जायते बायले याजाक आयल्यात, ब्रदर्स आयल्यात, रितीऱ्यो जावन आसात. हांगा देवाचे उतर आयकूंक येवच्या एका तरणाट्यान म्हाका तो व्हिडिओ एका ब्रदराचो शेअर केला. पळया ब्रदर कशी शिकोवण दिला, तुमी आयका ब्रदर म्हणून. हांवें येयलें ओपन केलें, हांवें आयकलें. देवाचें उतरच ना. आतां पळया कितलो वेळ जालो, कितलीं देवाची उतरां तुमी आयकली वय मू. तुमकां मोगाळ भावार्थाक व्हरचें देवाचें उतर गे आमचे काणयो. देवाचे कितलीं देवाची उतरां तुमी बरोवन घेतली मू. आतां आणखी येतली तितलीं देवाची उतरां पळया तुमी आयकतात. त्या ब्रदराक हांवें पळयलें, देवाचें उतर ना. फक्त हळदिवे वस्तूर घाल्ली एक भयण आसा, तिजो रायट हँड दूख आसा. काळ्या वस्तूर घाल्लो एकलो भाव आसा, तिजो लेफ्ट हँड दूख आसा. आनी एकली भयण आसा, तिका सर्जरी जाला. हांवें आयकलें आज मोगाळ भाव भयण कितें जावन आसा आमचें थंय. आमी कितें सांबाळूंक आसा आनी कितें आमी सांबाळता. तुजो रायट हँड लेफ्ट हँड आनी तुजें पोट तुका आनी म्हाका सांबाळूंक, आनी ह्या खातीर शिक्षा येना. हें काही सांबाळिना जाल्यार तुका म्हाका शिक्षा येना, मरणाची शिक्षा दिवना. भावार्थ सांबाळिना जाल्यार तूं आनी हांव मरणाच्या शिक्षेक पात्र जावंक पुरो मोगाळ भावा भयण्यानो. आज जायत्यांकी दुखता न्ही देवाचे उतर आयकताना. कुडी विशयांत उलयनात, अजपा करिनात, कूड गरजेची न्ही म्हणटात. हें गरजेचें न्हय. तुका आनी म्हाका हें सांबाळूंक दिवना, हें पवित्रपणी सांबाळूंक दिवना. हो भावार्थ तुका आनी म्हाका सांबाळूंक दिला. आनी हांगा कितली सुवार्ता परगट जातली तितलो भावार्थ उरतलो गिना. कितलें तुमी आयकून स्विकार करतले तितल्या तुमी भावार्थांत घट जातल्यात गिना. जातल्या ही कूड एक दीस सोडूंक आसतली मोगाळ भाव भयणीनो. भावार्थ तुका आनी म्हाका सांगात दितलो. हांव कितें सांगूंक सोदतां गे म्हळ्यार मोगाळ भावा भयणीनो, आमकां गरजेचें कितें ताज्या फाटल्यान वसा. एक दीस झडटी जातली तुजी आनी म्हज्या भावार्था खातीर. आनी भावार्थांत आसा जाल्यार तुवें आनी झडटेक भियोवची गरज ना. आतांच आमी स्वतंत्र, आतांच आमी सुटका जोडलेले. आमी भियोवची गरज ना. म्हाका देखून मोगाळ भाव भयणीनो, कितलो वेळ मेळटा तितलें देवाचें उतर आयका. सतमाना उपास करिना जाल्यार होडना, कुडीक दंडवणी दिना जाल्यार होडना. कितें गरजे हें उतर आयका. सतां जाणां जाया, पवित्रपणांत येया आनी देवाक मानवंक सोदा. आमी त्या वेळार भियोवची गरज ना. तिमोथीक सांबाळून हेंच सांगलें, कितें तुज्या ताब्यान दिलां तें सांबाळ म्हणलें. 1 Timothy chapter 6:20 आयका. कितें तुज्या ताब्यान दिलां तें सांबाळ म्हणलें. तर्क वितर्कांक तूं खान दिनाका म्हणलें तिमोथीक. तिमोथी तुजे ताब्यान दिला तें सत्रायेन सांबाळ. तिमोथी कितें तुज्या ताब्यान दिलां, तुज्या अधीन केलां तें सत्रायेन सांबाळ. जानवाय म्हणल्या त्या पोकळ आनी फोटकेऱ्या उलोवण्यांक आनी तर्क वितर्कांक तुजे कान दांप. आज या तर्क वितर्कांक कांय उणें आसा गी. जस्ट तुमी यूट्यूब उक्तें करना पळया. आज व्हडले व्हडले प्रिचर पास्टर बायबल घेवन मुखार बसतात, लॅपटॉप घेवन बसतात आनी सांगतात हिब्रू भाशेंत अशें बरयलां, ग्रीक भाशेंत अशें बरयलां आनी लॅटीन भाशेंत अशें बरयलां. हें आमकां गरज आसा गी. हें आमकां गरज ना. आनी तांणी पास्टर प्रिचर म्हणटात एकामेकाक दुरसातात. तांणी म्हणटात ते रोमन कॅथोलीक सारके ना, तांचे धर्म सारके ना, ते मुर्ती पुजा करतात. हे कसले पास्टर म्हूण म्हाका समजना. निजाय की तुका पवित्रात्मा सरयता जाल्यार खंयच्याय मनशाक खंयच्या धर्माकाचो आमी द्वेश करूंक नजो. आमकां द्वेश करूंक ना. निजाय की पवित्रात्मा तुका चलयता आनी कितें तुज्या ताब्यान दिलां तो भावार्थ तुवें सांबाळतना तर्काची गरज. तर्क करचो कोणे भावार्थ सांबाळूं ना, कोणे भावार्थाची बुन्याद घालूं ना, ताका मात्र तर्क. हांव आतां फादर जेरी सांगता, सुमार 19 वर्सां जावन आसा. आज वरेक एक सवाल हांवें तांकां विचारूं ना, फादर हें कशें तें कशें म्हण. कित्याक म्हाका तर्क ना. हांव मानून घेता. पवित्रात्म्या मुखांतर तांच्या मुखांतर देव उलयतना ती सता हांव मानून घेता. म्हाका तर्क कोणाक तर्क मानून घेनातल्याक मात्र तर्क. आज जायते शिकले शिकपी म्हणून लॅपटॉप घेवन बायबल घेवन मोगाळ बाबडीन हिब्रून तशें बरयलां, लॅटिनांत तशें बरयलां, ग्रीकांत तशें बरयलां. कित्याक तर्क आमकां गरज आसा की हें तर्क नाका. तिमोथीक सांगता तुजे ताब्यान भावार्थ दिला, तो भावार्थ सांबाळ पुरो म्हणटा आनी कांय तुवें सांबाळची गरज ना म्हणटा. हे तर्क वितर्क करतले आसात पळया, ह्या शिप्पा बरी. शिप्प बुडल्या तांच्या भितर आसल्या बुडटा ती बुडानात. त्याच प्रमाणे हांकां आयकतले आजकाल कांय उणें नात. तांचे व्यूसी कांय उणें नात. आमी खाली देवाचे उतर प्रकट करतना तांतू व्यूस नात. पूण अशें परत तर्क वितर्काक तूं बस,
सवालां जापी कर. कितले तांचे व्ह्यूज आसात तुमी जाणात की. असलो लोक कांय उणयना. एक दीस शिप्पी बुडतले आनी त्या भितर आसले ते बुडतले. एका तो दाखलो देखून मोगाळ बाबडीनो याजक म्हणटना देवाचो पवित्र आत्मा त्या याजकांक चलयतलो. आमी याजक म्हणटना तो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका चलयची. कोणें चलयची? इजाया प्रवादीचो बुक वचोर 11 दुसरी वळयका त्या पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका चलयची. सर्वेस परसो Isaiah 11:2. हां सर्वेस परसो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. जाणवयेचो आनी समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पोदवेचो आत्मो, सर्वेस पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो. जेजू क्रिस्त तुजो आनी म्हजो महायाजक वय मू. त्या महायाजकाक हो आत्मो चलयतलो. खंयचो? समजणेचो, जाणवायेचो, गिन्यानाचो, बुद्धीचो, पदवेचो, सत्तेचो आनी देवाच्या भिरांतीचो. आमकांय ह्याच आत्म्यान चलयची. आनी ह्या आत्म्यान तुका आनी म्हाका चलयची जाल्यार दिसान दीस तुज्या आनी म्हजी आत्मीक जिणी उर्जीत जायची. कितें जायची? आमी मागण्याचो वेळ चडयचे, स्तुती आराधन करचो वेळ आमी चडयचे, उतार आयकोवचो वेळ आमी कितें करचे? इल्लेशे चडीत चडीत डे बाय डे एक स्टेप आमी वयर वेते गेल्यार वो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका कितें करता? ताच्या अधीन घेता. कितें करता? एक पटी तुजें जिवीत पवित्र आत्म्याच्या अधीन जाल्यार मागीर तुवें संवसाराक भिवची गरज. कित्याक तुका कितें जाय कितें नाका तें सगळें ताका कळीत आसा गिना. आनी पवित्र आत्म्यान भरलेलें जिवीत तुका लजेन पडोवंक दिता गी. म्हजें चिंताप तुमकां सांगता. म्हजें चिंताप आसलें आतां येदोळ वरें सांगू ना, आतां सांगता. ह्या सुवार्थेक म्हजें संवसारीक काम सोडून हांव येवच्या वेळार म्हज्या मतींत एक चिंताप गेल्लें. हांव एकलोच आसचो म्हज्या कुटुंबांत काम करतलो. पतीण आसा, भुरगीं आसा. सो हांव काम करतलो एकलोच. हांवें काम सोडल्यार म्हजें कुटुंब कशें चलतलें? त्या वेळार म्हजे भुरगें 8व्यांत आसले. त्या भुरग्याक कोण शिकयतलो? हें कितें जातलें? कशें सोम्या म्हणटाना त्या वेळार हांवें एक उतार सांगलें. सोम्या केन्नाय म्हाका लजेक घाल नाका म्हणून. एक उतार हांवें जेजूक दिल्लें त्या वेळार. म्हाका लजेक पडोवंक दिनाका म्हणून. आज वरेक हांव लजेक पडोवना आनी लजेक पडोवंक म्हाका दिवना. कोणाय लेगीत हात मागोवंक ताणें म्हाका दिवना. कित्याक? निजायकी तूं देवाच्या सेवेंत आसाय आनी देवाचें खरेंच तुका आत्मीक सेवेंत आपोवणें आसा जाल्यार तुजी कंप्लीट रेस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेता? तो घेता. तुजी पुरा रेस्पॉन्सिबिलिटी. तुका कितें जाय, खंयच्या वेळार कितें जाय, कशें तुका चलयचें सगळें तो चलयता. आमी भिवची गरज ना. त्या आत्म्याच्या अधीन जायची. आनी पवित्रपणान जी येताना मात्र आमी आत्म्याच्या अधीन जाता. संवसाराचे गुलाम जावन आमी आत्म्याच्या अधीन जावंक जायना. मात्र न्हय एक पावटी आमी ह्या जागी वर्ग म्हणटाना आमकां तेल आयलां, आमकां मागलां, आमी पवित्र जालां वय मू. पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी आसतना तो एकवट आमी सांबाळीची. ती तेलावणी आमी सांबाळीची. तुमी पोरण्यासोल्ल्यांत आयकलां जाल्यार प्रवाद्या मुखांतर सरेस्पर देव अभिषेक करतना राय जावन दी ह्या जाग जावन तो अभिषेक ताणें कितें करूंक आसलो? सांबाळूंक आसलो. ती तेलावणी ताणें कितें करूंक आसलें? सांबाळूंक आसलें. आमी तशेंच तो अभिषेक, ती तेलावणी आनी पवित्र आत्म्याचें एकवट आमी सांबाळूंक आसा. एफेसकारांक बरयलें पत्र वचवर 4 3 वळयका. एफेसियन्स चॅप्टर 4:3. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यात. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायलां देखून एकामेकांतय समाधानान जियोन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. आमी ह्या जाग वर्ग वय जाल्यार आमी कितें सांबाळीचे? एक आमी भावार्थ सांबाळीचे आनी आमी एकवट कितें करीचे? कोणी एक भाव या भयण देवातान पयस सरता, भावार्थातान पयस सरता जाल्यार तुजो आत्मो रडाजे, तुजें काळीज रडाजे. सोम्या ताका पाटी हाड, सोम्या ताका परतून हाड. आज वो एकवट तुका आनी म्हाका आसूंक जाय. त्या पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका तेल आयलां, माखणी केला. त्या माखणेंत हांव तेल लावण्यात आमी भायर वेचें न्हय. संवसारीक संगतींत आमी मेतेर जाताना ती तेल लावणी, ती माखणी आमी होगडयता. देवा समेत तो एकवट आमी होगडयता, पवित्रपण आमी होगडयता आनी दुस्मानाक आमी वाट उक्ती करता. कोणाक वाट उक्ती जाता? पवित्र आत्म्याचो एकवट होगडायतना दुस्मानाक वाट उक्ती आमी खुद्द करून दिता मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी कोणी आमकां वायट करिना. या बापाच्या, पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तुका आनी म्हाका संतोष आसा, शांती आसा, समाधान आसा. हें सोडून भायर गेल्यार आमकां तें समाधान, तें शांती, तें पीस ऑफ मायंड म्हणटा पळय तें आमकां मेळना. वो एकवट आमी सांबाळूंक आसा. आनी मात्र न्हय ह्या जागांची जिणी, मागण्यांची जिणी मोगाळ भावा भयणीनो. कसली जिणी? आमी कितें करीची आमच्या जिणयेंत? शुक्रारा मात्र गी, शनवारा मात्र गी, फादर जेरीन सांगल्या बरे संडे क्रिश्चन गी, एक दिसाक मात्र गी न्हय. किर्तनाचो बुक वचवर 140 आनी 1 दुसरी ओळ आमी आयकुया. ह्या जाग कितें करतले पळया.
ह्या जगांची एक ड्युटी आसली, रेस्पॉन्सिबिलिटी आसली. कितें आसली? साम 141 वर्स 2 आमी आयकुया. दुंपापुरी म्हजे प्रार्थना तुजे मुखार सोडून दी. आं, म्हजे उबारलेले हात तुजे मुखार सांजेचे भेटवणे परी जावं दी. ह्या जागांक 2 ड्युटी चुकानासतना करूंक आसली. सकाळी सांजेर एक एक पाटी दनपारां कितें करूंक आसलें? धूप धूप जळोवंक आसलो, धूप भेटोवंक आसलो. आनी धूप जळटाना तो दुवर खंय वेतलो? सीदा वयर सरेस्परा देवाक. आतां त्याच प्रमाणे तूं आनी हांव ह्या पवित्रपणांत भागीत जावन मागणी करतना आमचे मागणें सीदा खंय वेता? आमचे मागणें सर्गाक वचना. पूण त्या पवित्रपणांत आमी एक जाताना, त्या पवित्रपणांत भागीदार जाताना, आत्म्याच्या एकवटांत येताना कसो ह्या जागान भेटयल्लो धूप सीदा सरेस्परा देवाक तो समर्पित परमळ जातलो पळया. तशें तुजी आनी म्हजी मागणी देवाक एक परमळ मोगळ भावा भयण्यानो. देवाक आमची मागणी आयकून कांटाळो येवन वचो, कानान बोटां घालून वचो ताणें. आमची मागणी ताका कितें जायची? एक परमळ स्वादीक परमळा बरी त्या मागण्या जायची, त्या प्रमाणे जायची. वो कोणी धाडटा म्हणून, लोडटा म्हणून वस गो वस रे ते मागणें न्हय. तूं खुशेन उठोन तुज्याच मनान धांवून आयलें जाल्यार ते मात्र मागणें जाता. आनी तें कोणाक मानवता? तें देवाक मानवता. आनी मोगाळ भावा भयणीनो, ते दाळा परनेसोलांत आमी आयकताना कोणेय धूम भेटोवंक नासलो. कोणेय धूम भेटोवंक ना. देव कोणाक विंचून काडटा पळय ताणें मात्र धूम भेटोवंक आसलो. आमकां आज थोडी ह्या पवित्र बायबलांतली सतां आमकां कळीत नात. देखून आमी थोड्या फावटी कितें म्हणटा? कांय कोणाचे प्रॉब्लेम आयकल्या लक्षण बाय भिये नाका, हांव मागता म्हणटा. हो खुद्द हांगा गॅसार आसा. बाय तूं भिये नाका, हांव मागता म्हणटा. आज्या जिणेन खुद्द मागणें ना. हर एकल्यांनी मागोवंक जायना मोगाळ भावा भयण्यानो. हर एकल्यांनी धूम भेटोवंक ना. मागीर आमी आयकोन फाटी येवया. लुकास एवांजेला वचवरी 1, 8 आनी 9 आयका. धूप भेटोवच्या पयलें ते सोडती घालतले. सोडतेर कोण विंचून येता तो पवित्र म्हणून लेखून ताका मात्र धूप भेटोवंक आसलो. ते आयकोन मागीर फाटी यो. लूक चॅप्टर 1 वर्स 8 आनी 9 आमी आयकुया. एक दीस साकरी आपल्या वर्गाचे सर्ते फरमाने देवा मुखार याजकपणाचे कार्य चलोवन आसलो. याजकांचे दस्तुरेक सरी जावन सर्वेस्पराच्या देवाळा भितर सरन धूप भेटोवच्या कामाक सोडतेन ताका विंचून काडलोलो. कसो विंचून काडलोलो? धूप पुरा जाणांनी भेटोवंक नासलो. सोडती घालतले ह्या जागा मदें सोडती. आनी सोडतेंत कोण विंचून येता पळय तो एक पवित्र मनीस म्हूण ते लेखतले जुदेवांचे. आनी ताका मात्र धूप भेटोवंक आसलो. आतां आमचे भितर तशेंच मोगाळ भावा भयणीनो, हर एकल्यांनी आमी हर एकल्या पासत मागोवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात बायबलांत जायते दाखले आसात. सरेस्पर देव इस्रायल परजेचेर विघ्न वरां धाडटाना मैजे मागोवंक मुखार सरता. सरेस्परा देवान मैजे कथा सांगले आसात पवित्र असल्यार मात्र मुखार ये, ना जाल्यार इस्रायलाचो क्रोध तुजेर पडटलो म्हणटा मैजे. कोण म्हणटा? तूं पवित्रपण सांबाळलें जाल्यार मात्र मुखार मागोवंक यो, ना जाल्यार इस्रायलाचो क्रोध हांव तुजेर घालतलो म्हणटा सरेस्पर. एक एक पावटी बाबा विक्रमान एक पावटी देवाची उतर दितना आमकां सांगलां न्ही देवचार धांवडोवच्या विशयांत. साऊल देवचार धांवडयतलो वय मू. साऊल न्ही कोण? पाऊल धांवडयता म्हणून दुसरे कितें गेले? ते धांवडोवंक गेले. ते धांवडयतात न्ही, हांवें धांवडयता म्हणटना देवचार कितें म्हणा लागलो? पाऊलूक हांव वळखता, जेजूक हांव वळखता, तूं ताका धरलो. एक एक पावटी आमचीच जिणी कितें पळय दोनी घालता आसा. आमी दुसऱ्यांक तूं भिये नाका, देवचार लागला हांव मागता म्हणटात. तूं भिये नाका म्हणटा. हर एकल्यानी मागोवंक जायना. मोगाळ भावा भयणीनो पळया, जेजू क्रिस्त आमचो मध्यस्थ वय मू. तशेंच आतां जेजू क्रिस्त आत्म्या रुपार आसा देखून आतां आमचे मध्यस्थ याजक. कोण? याजक. सर्ग आनी संवसारांत असल्या लोकां मध्ये मध्यस्थ याजकांनी मागणें करीत. मागोवंकूच तांकां विंचून काडला देवान. मागच्या खातीर तांकां विंगड केला देवान. मागच्या खातीरच लोकांक देवाक देणी जावन भेटोवच्या खातीरच तांकां विंगड केला. देखून तुमी थोडी जाणां म्हणटात न्ही इल्ली 4 देवाची उतरां कळीत जालीं, 4 सतां कळीत जालीं, भिये नाका बाबा हांव मागता, भिये नाका बेटी. तुमी तुमच्या खातीर पयलें मागून घेया, मागीर आमी हेरां खातीर. आनी मागल्या उपरांत मागणें धुपाच्या परमळा बरी कशें वसाची? थंय मागोवन येयलें आनी तिका आनकी देंवचार आसा तें मागणें न्हय. तूं ते पिडा गुण करता म्हणून मागोवन येयलें, पिड्यांत आनकी तो वळवळटा तें मागणें न्हय. मागल्या उपरांत पिडा वसाची, देंवचाराक बेश्टायल्या उपरांत तो वसाची. ना जाल्यार तें मांगणें जाता. मागीर कितें जाता?
ते मंगण्या जाता ते दुंबा बरी परमळ वयर वसाना आता फाटी येवन वास दुंपापोरी म्हजे प्रार्थन तुझे मुखार सोडून दी म्हणजे प्रार्थना तुझ्या मुखार चढवून दी म्हजे उबारलेले हात तुझे मुखार संजेचे भेटवणे परी जाऊन म्हणजे दी उबारलेले हात तुझे मुखार संजेच्या भेटवण्या बरी जाऊन दी कशे याजाक सकाळी दनपरा संजेर ते बलिदाना भेटयतले आनी देव ताजो सुवासीन परमळ घेतलो ताका ती मानवतली त्याच प्रमाणे आमची मागणी कितें जाते ताका मानवाची मोगाळ भावा भयण्यानो ताका मानवांची आमी करीची एलिया प्रवादी बरी कितें ताज्या खातीर बरो ना ते आमी मागचे न्ही सरेस्परा तुजी खुशी कितें आसा तें आमकां दी तुका कितें बरें लागता तें म्हाका दी तुवें म्हजे खातीर कितें तयार केलाय तें म्हाका दी तें आमी मागोवंक फावो ते मात्र आमी मागोवंक जाय देखून मुखार आमी आयकोवया हेजे केल्याचो बूक अवस्वर 22:30 वळ कितें म्हणटा पळया ह्या जगाचें आनी काम कितें आनी कितें काम आसा ह्या जगाचें एजेकियल चॅप्टर 22:30 कितें म्हणटा हांवें देशाचो नाश करिना जावच्याक म्हजे मुखार एक वनत बांदूंक आनी देशा पासत कावंट्यांत म्हाका आड रावूंक कोण तरी मेळत काय म्हूण हांवें सोदलें पूण कोणूच म्हाका मेळूंक ना ते कित्याक त्या वेळार याजाक आसले पळय याजाक कित्याक देव आनी लोकां मदें देव ह्या परजेचेर रागार जावन कितें अनवारां धाडटाना ह्या याजाकांनी मोदें पडाची आनी कितें करीची ती अनवारां सरेस्परा धाडी नाका म्हणून कितें करीची तांणी मागणें करची वणत बांदल्या बरी बादीचें म्हणटा देवाची खरगां ते पडोंक नजो पड तशें करीचें म्हणटा पूण त्या वेळार कोणी मेळोंक ना म्हणटा सरेस्पर देव कित्याक म्हळ्यार त्या वेळार कित्याक मेळोना म्हाज्या पयले फादर जयंती शिकोवन दिला वय आमकां तुमी आयकला इस्रायलाचे याजाक मोने ते मोने जाल्ले तांकां उलोवंक येनातलें ते संवसारा फाटल्यान गेल्ले देखून कितें देवान तांकां काम दिल्लें तें करूंक चुकल्ले आनी जायत्या फावटी पोरनासतना आमी आयकतना मोइशे या हारून जायत्या फावटी इस्रायलाचेर देवाचो क्रोध पडना जावच्याक मदें वचून मागणें केलां की करूं ना एका वणटी बरी आड रावन तांणी ते देवाचो क्रोध रावयला की रावना रावयला आज मोगाळ बाबडून याजाक म्हणटाना ते तुज्यानी म्हणजे हें काम आज देवाचो क्रोध प्रत्वेचेर भुरग्यांचेर पडनातल्या बरी तुवें मागण्यार आसूंक जाय एक तुज्यानी म्हणजे मागणें एक वणटी बरी जाय जी देवाचो क्रोध रावून धरच्यात असलो आज काली 40 दीस ये 40 दिसां खाली रेतेर उपास ये नाही मोगाळ भावा भयणीनो हर एक दीस हर एक घडी आमी ह्या खातीर आत्म्याच्या बाच्यावे खातीर मागचे ह्या जगाचें काम देवाचो क्रोध लोकांचेर पडनातल्या बरी आडोवचें ह्या जगाचें काम ह्या कामान तुका आनी म्हाका आज ते आत्मीक सेवक जावन ताणें विंचून काडला आयझाया 66:1 ह्या जगाचें काम कितें सरकार देव आसा पृथ्वीर ताचे पांय आसात मदें घात लोक आसा त्या लोकां खातीर ताणें विनंती करूंक त्या लोकां खातीर आज तुका आनी म्हाका विनंती करूंक आयझाया चॅप्टर 66:1 आयका सर्वेस्पर अशें म्हणटा आकाश म्हजें सिंहासन पृथ्वी म्हजें पांयासन म्हजे पासत कसले घर बांदूंक तुमच्यान जायत देवाचे पांय ह्या पृथ्वीर पडल्यात खंयच्या जाग्यार पडल्यात जेरुजालेमांत पडोनात गी जेरुजालेमांत जेजू चलोवन गेला की वचोना गेला म्हाका सुमार जाणां सांगलेलें हांवें आयकलां जेरुजालेमांत जेजूचे मेटां आसात खंय पांय आसात खंय म्हणून तुमी गेल्ले आनी कोणी पळयल्यात गी जेजूचे पांय धरणीक लागल्यात जेरुजालेमांत इस्रायलान लागल्यात आनी आकाशाचेर तो आतां आसा आकाशांनी पृथ्वी मोदेक आतां सरेस्परचे याजक मोगाळ भावा भयण्यानो लोकां खातीर प्रार्थना करूंक विनंती करूंक आनी देवाची देणी कितें आसा तें लोकांक कळीत करूंक आज तुका आनी म्हाका सगळ्यांक विंचून काडलां आज ह्या खातीर हें तुजें आनी म्हजें काम काली 40 दीस मात्र हात दुखता पांय दुखता पेंगाट दुखता हें आमचें काम न्ही आमचें रात दीस काम एक घडी तुवें आनी हांवें चुकोवंक ना असल्या भावडतात आनी असलें काम करूंक तुका आनी म्हाका देवान विंचून काडलां देवाची देणी कितें म्हणटा आनी लोकांक कळीत करूंक आसा उगडापणाचो बूक अवस्वर 8:3 आनी 4 आयका बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 8:3 आनी 4 ह्या जग कितें करता देवाची देणी कितें तें लोकांक कळीत करीचे ताणें दुसरो एक देवदूत भांगाराचे दुंपावणे घेवन भितर आयलो आनी वेदीचे बगलेक उबो रावलो सिंहासना मुखार आसलेले भांगाराचे वेदीचेर भक्तांच्या मागण्या सवें भेटोवचे खातीर जायतो दुंप ताका दिलो देवदूताच्या हातांतलो दुंप हुलपायतना ताचो परमळ असो दुवर भक्तांच्या मागण्या बराबर देवा होचीर वयर सोडलो
देखून आज तुज्यानी म्हजें मागणें अशें जावंक आसा कशें तें पोरना सोल्ल्यान ते याजाक भेटयतले पळया त्या बलयांच्या त्या धुंपाच्या परमळा बरी तुज्यानी म्हजें मागणें जायचें तें केदळा जाता जसो देव पवित्र तुमी पवित्र जाया त्या पवित्रपणांत आमी भागीदार जातना जाता की जायना आज तें याजकपण तुका आनी म्हाका दिला मोगाळ भावा भयणीनो त्या याजकपणान तुका आनी म्हाका दवरलां लेवी शास्त्र वर्स 16 चवथी वळ ऐका लेविटिकस चॅप्टर 16 वर्स 4 ऐका कितें म्हणटा ताणें सणाचो दोगलो न्हेसचो ताणें सणाचो दोगलो न्हेसचो सणाची विजारां घालची आं सणाचो कमरापटो बांदचो आनी माथ्यार सणाचो रुमाल दवरचो ही पवित्र मुस्तायकी देखून ताणें ती उदकान स्नान घेतल्या उपरांत न्हेसूंक जाय ह्या जागांकी एक सोरेस्पराची कितें सत्राय आसली ताणी खंयचीय मुस्तायकी न्हेसूंक ना खंयची मुस्तायकी न्हेसूंक आसली पवित्र मुस्तायकी मात्र ताणी न्हेसूंक आसली आनी हांगा पट्टो सणाचो हें पुरा दिलां हें आमकां खंय वाचूंक मेळटा एपेसकारांक बरयल्लें पत्र वचपार तो पट्टो म्हळ्यार कितें ती नीत म्हळ्यार कितें तें कवच म्हळ्यार कितें तें मोचे म्हळ्यार कितें थंय मेळटा एक एपेजियन चॅप्टर 6 वर्स 14 मुखार वास पाटी सरनासतना तुमी दृढ रावची गरज पाटी सरनासतना तुमी दृढ रावची गरज सत जावं तुमचो कमर बांद ह्या जागांचो पट्टो म्हळ्यार कसलो पट्टो सताचो पट्टो आनी नीत जावं तुमचे हृदया कावाचे कशें जायचे नितीचें जायचे समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उरपास तुमच्या पांयांचे मोचे जावं ही समाधानाची सुवार्ता आमी कितें करूंक आसा परगट करूंक आसा खंयच्या रितीन मोगाळ भाव भयणीनो खंयच्या रितीन जाता पळय एक भाव मेळ्ळो की एक भयण मेळ्ळी की कोणीय तुमकां मेळ्ळी की त्या रितीन आमी एक देवाचें उतर दिवंक जाता की जायना जाता की जायना आतां पळया बाबा विनयान पयर साक्ष दिली हांगा खाली एक 15 मिनटां तो उलयलो वय मू 15,000 लोकांक मेळ्ळी की मेळोना मात न्हय 15,000 करोड वर्सांनी जिवोवच्या त्या आत्म्या विशयान तो उलयलो वय मू एक देवाचें उतर कितली बदलावण हाडटा पळया एक देवाचें उतर कितल्या जाणांक मेळटा आनी जिणी बदलिता पळया एक देवाचें उतर कितल्या जाणांक पवित्र करता पळया एकच उतर एका वराची शिकवणी ह्या शर्मावची गरज ना तुवें सत मानलेलें एक उतर दुसऱ्याक तूं सांगताय दिताय जाल्यार मोगाळ बाबणे थंय देवाचे अजापा घडटात की घडिनात जिजून सामार्याच्या स्त्रिये कितें म्हटलें सतमान बाये तूं महिमा देखतेली ही सुवार्ता परगट केल्ल्या वरवीं सत मानल्या वरवीं देवाची महिमा तुका आनी म्हाका परगट जाता हे नोका बरी एक दीस अशें चुकलून व्हरूंक की पुरो येयल्या बरी फोंड मेळनासतना आमी वसोंक पुरो कित्याक देवाची महिमा कितें करता म्हण सांगूंक जायना तो कितेंय करूंक साध्य आसा कितेंय तो करूंक शकता देखून मोगाळ भावा भयणीनो आज ही समाधानाची सुवार्ता परगट करचें कोणाचें काम याजकाचें काम आमी सगळे याजक म्हणटना आमी हर एकल्यांनी एक एक दीस एक एक देवाचे उतर एकल्याक भावाक एकल्या भयणीक म्हण आमी दिवंक आसा की ना आमकां आतां मेळ्ळां मू आमकां आतां देवाची वळख कशी जाली तुमकां ही सुवार्ता परगट जायनासलेली जाल्यार देवाची वळख जाता आसली की ना आमी याजक वर्ग म्हूण आमकां केदाळा कळ्ळें आमी पवित्र राष्ट्र म्हणून आमकां कशें समजालें आमी देवान वेंचून काडलेलें म्हणून आमकां कशें समजालें ही सुवार्ता परगट केल्ल्या वरवीं मात्र समजालें वय मू देवाची कितेंय बासवणें आसा देवाचें कितेंय ब्लेसिंग आशिर्वाद आसा ह्या सुवार्ते मरी पात आसा दुसरी खंयची वाट ना ह्या पासत कितली आमी ती परगट करता घरा घरांनी हळ्ळ्यांनी शहरांनी वचून जेजू क्रिस्तानान ताच्या शिसांनी कितें परगट केल्लें ही सुवार्ता परगट केल्ली ह्या सुवार्ते वरवीं जेजून लोकांक बापाची वळख दिली ह्या सुवार्ते वरवीं ताणें अजापां केली विस्मितां केली सुवार्ते वरवींच ताणें कितलें पुरा केलें तें मूळ कारण केलें न्ही सुवार्ता वय मू अजापां विस्मितां असर करूंक कारण कितें ही सुवार्ता देवाचें उतर देखून याजक म्हणटना मोगाळ बाबडी ही समाधानाची सुवार्ता कितें जायची परगट जायची चड आनी चड परगट जायची ती मानून घेवची ती स्विकार करचे मात हेरांक आमी दिवंक शकता केदळ आमी दिवंक शकता आमकां ताजेर पातयणी जाली विश्वास उदेलो त्या दळा मात्र आमी हेरांक दिवंक शकता वय मू आमकांच डावट आसल्यार आमकांच दुबाव आसल्यार आमी हेरांक दिवंक शकता की आमी हेरांक दिवंक जायना आमी ती सत मानतना त्या भावार्थांत आमी जियेतना मात्र आमी ती हेरांक दिवयेत समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास तुमच्या पांयाचे मोचे जावं आमकां कितें आसूंक जाय आळसाय न्हय शेळेपण न्हय उर्बेस्त ती आशा
ती सुटसुडाय तुका तुज्यानी म्हणजे ते येवंक जाय आनी ती केदळ येता आमी पवित्रपणांत भागीदार जाताना पवित्र आत्मा खुद्द तुका आनी म्हाका घेवन येता. कोण घेवन येता? आं, जो बुद्धवंत पवित्र अप्रतिम तीक्ष्ण सूक्ष्म जिनस्वार म्हणटा पळय आमी, तस पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका उर्बेस्त करता, निद्रेस्त करिना. पवित्र आत्मा कितें करता? उर्बेस्त करता. आनी देवाचे उतर मुखार म्हणटा पळय, येंच उतर तुज्या तोंडांत तलवार. सदांच भावार्थाची ढाल घेया. भावार्थाची ढाल घेताना तो वळून नश्ट्या दुस्मनाचे उज्या बाले पालवोंक तुमी सकतेल्यात. बाचावेचे देणे तुमचे शिरास्त्रान म्हूण घेया. पवित्र आत्मो दिता ते देणे म्हणजे देवाचे उतर जावं तुमची तलवार. देवाची उतर तुज्या म्हज्या तोंडांत तलवार जाताना देवचाराक बेश्टेला देवचार वेता, पिडेक बेश्टेला पिडे वेता, दुबळीकायेक बेश्टेल्यार दुबळीकाय वेता. तुजें मूर्खपण आनी कितें हेड्डपण आसा पळय ताका बेश्टाय तें वेता. ते देवाचे उतर तलवार जाताना मात्र देखून देवाचे उतर आमी आयकोंक बसताना केदाळारी हेड्डा बरी मुर्खा बरी बसचें न्ही. कशें बसाची? बुद्धवंता बरी बसाची. हेड्डा बरी मुर्खा बरी अशेंगी जमनगिया आळस्यान आमी बसचें न्ही, बुद्धवंता बरी. तशें बसल्यार मात्र देवाचे उतर तुज्या म्हज्या जिबेंत कितें जाता? तें तलवार जाता. आतां उतार मात्र आसा जेन्ना तलवार जाता कातरून उडयता दुस्मानांक. ताजे भाले आनी ताजे कुतंत्रां आनी ताजे सर्व वायट चाली सगळें कितें करता? तें उतार कातरून उडयता. मोगाळ भावा भयणीनो, आज तसले याजाक जावंक तुका आनी म्हाका विसला. त्या याजाकपणान तुका आनी म्हाका भरती केला. तसले याजाक जावन सेवा दिवंक तुका आनी म्हाका ताणें आज हांगा आपोवणें दिलां. देवाचे उतर तुज्या म्हज्या तोंडांत कितें जायची? ती तलवार जायची, वायट पयस करतेली, पिडा पयस करतेली. सगळें कितें देवतराचे दुस्मनाच्या हात्यार आसात तें मोण घालतली तलवार तुज्या आनी म्हज्या जिबेन तें जायची. ह्या खातीर तुका आनी म्हाका विंचून काडला. देखून आतां आमी परतून ती जुवांक पेद्रूचें पयलें पत्र वाचतो 9वी वळ परतून आमी आयकुया. ह्या खातीर तुका आनी म्हाका विंचून काडला म्हणटा. पूण तुमी विंचून काडलेली पर्जा रयाळी याजक वर्ग एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक काळोखांत तावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्या तुमी गाजयजय म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यात. देखून एका याजक म्हणटना याजकाचें दिसभर काम देवाची कृत्या गाजोवचें काम जावन आसा. तूं आनी हांव आमी त्या आत्मीक देवाचे आत्मीक सेवक जावन त्या याजकपणांत भरती जाताना आमी दिसभर कोणाक गाजयतले जायची? ताची उत्तम कृत्यां गाजयतले आमी जायची. मोगाळ भाव भयणीनो, सकाळीं दनपारां सांजेर कशें याजक 3 फावटी त्या मंदिराची दारां काडटलो धामतलो आनी तें जतन करतलो, त्याच प्रमाणे ह्या मंदिराचें आमी जतन करया आनी हें मंदिर आमी सांबाळया. आनी प्रत्येक जाण भावार्थाचें कितें भावार्थ आमकां सांबाळूंक दिला, आमच्या ताब्यान दिलो तो भावार्थ आमी सांबाळया. तोच आमच्या जिविताचो आदार जातलो. हेंच भाग देवाचे उतर आयकले आमकां हर एकल्यांक देव पवित्रपणान जिवंक ताची महिमा गांवक फावो करून दी म्हण आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.